Thank you. फार्मिंग मशीन हाडल्या कितें सांगपाक सोदता? एज ए पाली शेतकार असोसिएशनाचे प्रेसिडेंट म्हाका खूब खुशी भोगली आज जेन्ना रोयलोले आमचे शेतकार भाव भयणांनी आज ते मुठायचे भाशेन दिसता म्हाका बरी शेतां बरी जाले मुठाय सो देवान ताका बरी भलायकी दिल्या पुरो आज शेतां पीक हावपाक ते भाशेन पयले सुद्दां ताका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा एज ए प्रेसिडेंट ऑफ असोसिएशन की आमकां हें रोवपाक आनी हें न्यूवपाक ही सगळे आमकां हेल्प करता कोर्ताली फार्मर्स क्लब आनी तेजो प्रेसिडेंट जावन आहा बाबा अंतरबाज आनी तसोच तो आमचो MLA आनी तेजी आज आमची मॅडम आहा ZP बाय मार्सेलीन सो मेर्सियन सो आमी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ही शेत रोवपा न्हू आमकां जायनासली आनी आमचे शेतकार भाव भयणो रोवपा सोंड दिल्ली पूण जेन्ना आज आमकां हे क्लबाचो कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचो आदार मेळटा आनी ताका लागून आज सगळीं मुखार चलय आनी म्हाकाय उमेद येता की एज ए प्रेसिडेंट आज मुगे थर्ड टायम की तांकां जायो हांव मुखार सावन ह्यो एक्टिविटीज घरा मागोन गव्हर्मेंटा कडच्यान मागोन कितें तरी आज एग्रिकल्चरूय हेल्प आमकां करता सो आमी काळजांतल्यान मिडिया कडेन आमचे वर्क करूं म्हणटा आमकां आमचो हो वेलसांवचो ही धाकलो गांव ही ब्युटी ग्रीनरी आज तुमी सगळे कडेन दाखयताय सो हांव दोगांकूय आमगे MLAकूय आनी ZPकूय काळजांतल्यान देव बरें म्हणटा आनी सगळे आमगे शेतकार जे म्हाका युनायटेड आहाय आज पासून कसलीय प्रॉब्लेम येयल्या न्हू म्हजे बराबर आयले जांचो म्हाका आदार मेळटा म्हणून हें आमच्यान मुखार वयचें येता आनी आज आमची कमिटी न्यू जाल्या आमचो जुडस जनरल सेक्रेटरी जाला बाब कार्मो वायस प्रेसिडेंट जाला सो हे भाशेन आमची आज न्यू कमिटी जाला आनी हांव दुखी जाला एकूच आमचो जोकी बाब आमचो जनरल सेक्रेटरी आहा पूण ताका कांय दुयेंत जावन न्हू ताका जो एक्टिविटीज तो कोतालो त्यो करूंक जालो न्हय पण तरी तो म्हाका घराको रावन म्हाका खूब हेल्प करता हांव ताका काळजांतल्यान उपकारी सो तुमकां सगळ्यांक मुगे सगळे शेतकार भाव भयणी येयले ताकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं. सर एक टायम पयलीं सद्यार हांव हांगासर आमचे वेलसांव पाली थोडे हांगासर आसा आनी आमचो प्रेसिडेंट ब्रोकोजीन डिसोजा प्रेसिडेंट आसा तशेंच कमिटी मेंबर्स आनी तुमी खरेंच आयज हांव वेलसांव जेन्ना हांगा हांव येता तेन्ना हांव पळयतां आतां बाब ब्रोकोजीनान सांगलां ग्रिनरी जी वेलसांव पळय धाकलोसो गांव जी ग्रिनरी जी आसा ती आमकां बरी सुबीत दिसता आनी शेतांचेर म्हणल्यार आनी उर्बा येता जेन्ना आमी फार्मर्स क्लब कोर्ताली फार्मर्स क्लब जो घडोवन हाडलो कितलीं वर्सां जालीं आमकां जाता ते भाशेन आमी लोकांक आमच्या शेतकारांक आमी हेल्प करपाक वावुरता खरेंच पयलीं सद्याक आमचे जे वेलसांव जे आमचे शेतकार भाव भयणांक कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक ती वर्साक 2 फावटी पीक काडटा जावं पावसाचें जावं गिमाचें ही 2 पीक तें बरी भाशेन काडून ही बरी भाशेन तें आपलें आयज म्हाका दिसता शेत देखून बरें पिकलां आनी बरी पीक जाल्ली आसा हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता तशेंच हांव मागतां आमचे लागीं कितें कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचें कितें जाय लागता तें आमी सदांच तांचें बरें आसा तशेंच म्हाका दिसता आमी कोर्ताली थोडे म्हणटले थोडे कमेंटूय बी मारपाक शकता हांव जाणा म्हाका दूख जाल्लें आसा म्हणजे आमचे कोर्ताली जी शेतां आसा थंय मातशें आमी कमी पडल्या कमी कित्याक पडले जी मेशिनरी आसा ती मेशिनरी आमची रोमता आनी ते आमकां ताका लागून इल्लो प्रॉब्लम जालो आसा तरी आसा तेजो तोडगो काडपाक आमी जे डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी सांगलेलें आसा आनी जे एक्सपर्ट जे कोण आसा ताकाय आमी जाता तितले बेगीन हाडून जी आमची शेतां जी कुट्टाड्याची शेतां आसा ती रोवपाक परत आमकां रोवपाक जाय आनी कशेंय करून हांव थोडेशे कडेन 1 वर्स 2 वर्सां कडेन फाटीं फुडें जावपाक शकता पूण म्हाका तें कशी ते एक्सपर्ट हाडून बाबा ही रोमता कित्याक हेजें सोल्युशन काडून बाबा म्हाका जाता तितले बेगीन आमची ही शेतां उबी करपाक जाय आनीक आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार आमचे कांसावली मागीर केलोसी ह्यो विलेजी आसा थंय हांव आमचे एज अ कोर्ताली फार्मर्स क्लब हांव सदां ताका हेल्प करता आनी सदांच हेल्प आसतलो एज अ MLA न्हू पूण MLA ना जाल्यार देखून
म्हजें काम चालूच आसा आनी एम एल ए जावचे पयलीं हें म्हजें काम चालूच आसलें आनी हांव शेतकाराक कितें जाय तें म्हाका खबर आसा तेकाच लागून हांव कोर्तालीं फार्मर्स घडोवन हाडलेलो. येस सर. आतां पत्ती जावपा ना सगळी पाड जातली पूण आयज खंय तरी शेतां पत्ती हें जाल्ली आहा कितें सांगपाक सोदता? सर हांव सांगपाक सोदतां हें तुमी तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगतले की म्हाका रिजायन जावं की ही शेत सगळीं बुडटाय आनी कितें जे थोडे मनीस आहाय तेंच्यान कांय करपाक जायना आनी तेका खाली उलोवपाक जाता. सो मुगे दीस एज सो मुगे मायंड बरो चलता, म्हाका देवान हेल्थूय दिला. सो आय कॅन चॅलेंज जे कोण उलयताय तांकां की आमगे शेत बरें आहाय आनी तुमकां आमचे शेतकार सांगतले आज पासून बरे भाशेन पिकोवला, कसले प्रॉब्लेम जालना. आनी आम सराको मागिलां आतां जेन्ना हे जे तुमी चयतले आतां दुसरे पिकेक की आमी सराको मागिलां की आमकां ही आखी ड्रेनेज आहा ती थोड्या एका पॉयंट वचोन आज सकाळीं आमी कमिटीन इन्स्पेक्शन केलां. थिंगा आमकां WRD का मशीन घालून ही सगळी ड्रेनेज उक्ती कोन्न दिली जाल्यार न्हू आमकां अशी शेतां आहाय ती पासून कितली पीक जातली. आमच्यो भयण्यो आहाय त्यो इतल्यो तयार आहाय ही शेतां पोतून करपाक. सो हांव मागता सरा कडेन आमकां हे पाटी WRD कडेन मशिनां मातशें टायम घेवपाक, कित्याक ते थोडे पाटी येताय थोडे पाटी कोताय आनी वयताय. सो हे पाटी आमकां टायम दिवन आमचो ते पॉयंट वचोन तर केलें जाल्यार तुमकां दिश्टी पडटलें ही ग्रिनरी आनी लोक कितें कोन्न शेत पोतून काडटा ते उलयतले जाय ते उलयतले. सर पयलीं तुमी शेतकार सगळे जायते कडेन भोंवताले, आतां कुट्टाळी येवन आयज झोनल एग्रीकल्चर ऑफीस ओपन जालां, तेजे बेनिफीट कितें जाता काणकोणाक? सरान जेन्ना हें ऑफीस दाबोलीं बी ते सायडी वयताले, चिखले बी ते सायडी वयताले, सरान कळ्ळें की कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळी शेतान भरलो आहा. तेणें रिक्वेस्ट केलें गोवोरमेंटा कडेन आनी ते दाबोलीं तेंकडे की आमकां तें ऑफीस कुट्टाळे घालपाचें आनी तेजेर आमकां सरान अरेंजमेंट केलो कोर्तालीं घालपाक आनी तें कोर्तालीं जालें. सो आमकां जायती फेसिलिटी मेळटा. आमगे सगळे शेतकार हे बोगले वयताय आनी आमी तांकां मागिलां की केन्ना 15 दिसांनी पूण हिंगा येयाय आनी तेजे फेसिलिटी आमकां जायती बऱ्या पडले. फॉर्म दिवपाक आनी कितें तांकां इन्क्वायरी करपाक एज अ प्रेसिडेंट हांव पर्सनली वयता. फोनांचेर ते आमकां कोऑपरेट कोताय. मुगे शेतकार ते वयताय, भाटकार जे आहाय तांकां सारे हाडपा जाय तेंय थिंग कम्युनिकेशन कोताय. सो आमकां जायती बरी फेसिलिटी आमगे आज MLAन आमकां दिल्ली. मॅडम आयज यू कम हियर फार्मिंग असिस्टन्स इज कम टू कोर्तालीं फार्मर्स क्लब. हाव इम्पॉर्टंट इज कोर्तालीं फार्मर्स क्लब फॉर दी विलेजर्स ऑफ वेल्सांव पाले? पयले सुवातेर हांव हिंगा लोकांक सगळ्यांक हाजीर जालें तांकां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक एवरी टायम रोयताय आनी आमकां ती बरे भाशेन वेलकम करताय, आपयताय आनी हें करतात, आमचो सत्कार करतात. आनी तेच भाशेन ही शेतकारां जी वर्सान शेत रोयता न्हू ते भाशेन सगल्यांनी ती शेतां रोवची आनी आमचो फार्मर्स क्लब जायते हेल्प करता हें करपाक, तांकां फेसिलिटीज दिता त्यो तेंच्यांनी घेवच्यो आनी वर्सान वर्स हें शेत आसा तें परत हें करचें न्हू, वर्सान तें रोवन तें मुखार हें करचें. पयलीं सुवाते हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे कोर्तालीं फार्मर्स क्लब आनी तेजो प्रेसिडेंट आनी आमचो MLA बाबा अतुल वाज, तेजी मिसीस आमची ZP मेंबर बाय मेसेन वाज. कित्याक आमचे शेतकारांक आमकां बरो बेनिफीट की ती सगळी गरज आहा ती मिशनरी दिन आमकां टायम टू टायम आमकां ही सोलोगत मेळटा ताका लागून. कित्याक हांव तेजी उपकारी हे सगळ्या शेतकारी भाव भयणांक तेंच्या नांवान हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी जी सदांची आमकां फेसिलिटी दीत रावपाक. आज आमकां ही शेत देखून आमी रोयनासलोले, आज तेज्या आदारान आमकां ही सगळी शेत रोवपाक आमकां सोंपें पडून जाता. आतां शेत रोयली आतां काडली म्हणटकूच आतां रोखडो तो आपणाक दुसरी मिशनरी धाडटलो ती कोशपाक आनी हें आमकां बरें सोंपेंपण जाता. आनी फाल्यां हांव सरागे मांडे हें आहा ऑफीस डे, हांव पर्सनली मुगे एक लेटर घेवन वयतलो. आज एक संदी मेळ्ळी म्हाका जें हांव सांगता. आज मुगेले हांच्या हितून गार्बेज कलेक्शन आमगे कुयनी, सायवियर आनी सोजा मुनिसिपाक वेट एंड ड्राय व्हरपाचें तें कलेक्शन बंद जालां. हांवें पंचायतान सेक्रेटरी आनी सरपंचा कडेन उलयलें जाल्यार तेका कॉन्टेक्ट करून तें व्हरपा येता म्हणलें. आयज 6 दीस जाले हो मेजर इश्यू आनी हांव सराको मांडे हांव ऑफिसान वचून लेटर दितलो, पंचायतांतूय दितलो आनी BDOकूय. कित्याक न्यू टेंडर केला तो म्हणटा इलेक्शन कोडा लागून तो ओपन करपा जायना. पूण हो मॅटर ते प्रेजेंट कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेका उलोवन तें हो मॅटर सॉल्व करूंक जाय आसलो. देखून हांव मागता ह्यो
बेगीन बेगीन इशू बेगीन तो काबार जावपा जाय कित्याक मुगे तिनी वेळा सांगले ते सायबियर कुयनी आनी सोजा मिनिस्पाक म्हाका लागता आनी कोणाक खूंय हे कित्याक फ्लॅटान रावपी लोक देखून सरा कडेन हांव मांडीन मेळटलो आज ही संदी मेळ्ळी म्हूण आज हांव सांगूंक सोदतां आनी आनीक फाटी काळजांचो देव बरें करूं. हिंग सगळें हाजीर जाल्ल्यांक सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा येयल्याय म्हूण इंट्रस्ट घेवन आनी रोकोजी बाबान आमच्या MLAक सांगला तो ओड उस्तूंक जाता तितले बेगीन तो ओड मातशें उस्तूंक आनी आमकां दुसरी पीक करूंक मेवतो म्हूण आमी आशेन रावताय कित्याक गेले ते पाटी रोयलोलें सगळें पिड्यार जालें आमगेलें देखून हे पाटी तरी पूण तेजो भोर घेवन काम करूं आनी हें मेकळें करूं इतलेंच. थँक्यू. हातून वाज भोगून मनीस आहा न्हू तो MLA जावच्या पयलू सुद्दां आमकां जोतान तेणें घालून आमचें लिवोन बीन घेतलें असलें खंयच्याच MLAन करूं ना. MLA येवन सुद्दां तें सारकें करिना पूण हेणें करून दाखयलें आपणें MLA जावच्या पयलू मोदी फाटल्यान हो दुसरो नंबर हें सांगता आनी ती बाबा खरी गजाल उलयता हांव ही.